नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक my मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कला अकादमीच्या दुरुस्ती कामाचो अभ्यास करपा खातीर विजय केकरेच्या अध्यक्षतेखाला घाल्ले समितीन केली पयली पळोवणी. कला अकादमीचे दुरुस्ती कामात त्रुटी आसात, मात ह्यो त्रुटी सुदारपाक स्कोप. पळोवणी उपरांत केकरेचें मत. मालक नाशिल्ल्यो जमिनी सरकार घेतलो ताब्यांत, प्रक्रिया सुरू, मुख्यमंत्र्याची म्हायती. विजय सरदेसाय म्हणटात जमीन ताब्यांत घेवन त्यो गोंया भायल्यांक विकपाचो सरकाराचो प्लॅन. भारताचो आदलो क्रिकेटर आशिष नेहरा केळशी पंचायतीचो धपको. नो डेव्हलपमेंट झोनांतले जमनीत रस्तो केल्ल्यान जाल्लो बोवाळ. जमीन पयली आशिल्ली तशी करून दिवपाचो पंचायतीचो आदेश. केप्यां कार आनी दुचाकी मदीं भिरांकूळ अपघात. अपघातात तरणाट्याक जाग्यारूच मरण, दुसरो गंभीर जखमी. अपघाता फाटल्यान ड्रग्स कनेक्शन. फ्युरियोज थळावे पावले पुलीस स्टेशनार. दूधसागरावयल्या जीटीडीसीच्या वेबसायटीचो वाद. जीप ऑपरेटर्स संघटनेच्या विद्यमान समितीची आदले समिती वांगड्या आड पुलिशेंत कागाळ. कोणाकूच विश्वासात घेनासतना जीटीडीसीक वेबसायट दिल्ल्याचो आरोप. पर्यावरणीय संवेदनशील वाठाराचे बाबतीत आपूण लोकां वांगडा, मुख्यमंत्री योग्य तो तोडगो काडटलो, रानमंत्री विश्वजीत राणेचे वक्तव्य. हरवळे पंचायतीचेर परतून मुख्यमंत्र्याचे वर्चस्व. पांचूय समर्थक उमेदवार जैतिवंत. जाल्यार मोरपिल्ला पंचायत पोटवेंचणुकेंत बाबू कवळेकाराचो सोनू वेळीप जिखलो. राज्यांतली रेशन दुकानां केंद्राच्या मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण रंगयतले. हे रंगाक लागून रेशनाची दुकानां वळखुवप जातले सोंपे. उत्तर गोंयांतले सगळ्या रेशनवाल्या वांगडा जाल्ले बसके उपरांत संचालकाची म्हायती. कला अकादमीच्या दुरुस्ती कामाचो अभ्यास करपा खातीर विजय केंकरेच्या अध्यक्षतेखाला घाल्ले समितीन पयली पळोवणी केली. कला अकादमीचे दुरुस्ती कामात त्रुटी आसात, मात ह्यो त्रुटी सुदारपाक योग्य आसात अशें मत विजय केकरेन उक्तायलें. आतां पळोवपाक जाय कशें जाता. It is not impossible. Nothing has gone out of hand. कितें करपाचें तें आमी मेळून तातूंत आमी करतले. See the important is the Kala Akademi इंडियांतली one of the best auditorium and one of the best institutes. ताजे संवर्धन करपाक जाय आनी ताजे खातीर जे जे करपाक जाय ते आमी सगळीं करतले. ताका लागून ही आमची कमिटी आसा. We are working towards it. मातशे थोडे प्रॉब्लेम्स आसत म्हणून ते सॉल्व जातले. बेकायदेशीर पद्दतीन जमीन हातासपाच्या प्रकरणात एसआयटी स्थापन करून गैरवेव्हारांची चवकशी आपणेच केली. हे चवकशेत ज्यो नो मॅन्स लँड जमनी आसात त्यो सरकाराच्या ताब्यात घेवपा खातीर कायदे थारावपाची प्रक्रिया सुरू आसा. कायदे तयार जातकीर ह्यो जमनी ताब्यांत घेतले अशी म्हायती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली. गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय म्हणटा सरकाराचो प्लॅन जमनी भायल्यांक दिवपाक. बेकायदेशीर पद्दतीन जमीन हातासपाच्या प्रकरणात एसआयटी स्थापन करून गैरवेव्हारांची चवकशी आपणेच केल्या अशें मुख्यमंत्री म्हणटा. हे चवकशेत ज्यो नो मॅन्स लँड जमनी आसात त्यो सरकाराच्या ताब्यांत घेवपा खातीर कायदे थारावपाची प्रक्रिया सुरू आसा. कायदे तयार जातकीच ह्यो जमनी ताब्यांत घेतले अशी म्हायती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. हाचेर गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय म्हणटा जमीन ताब्यांत घेवन त्यो गोंया भायल्यांक विकपाचो खंय सरकाराचो प्लॅन आसा. खरें म्हणल्यार सगळ्यांत पयल्यात पयली एसआयटी जी फॉर्म केली म्हज्या गव्हर्मेंटान केली आनी एसआयटी फॉर्म केल्या उपरांतूच आमी पळयता की अश्यो ज्यो नो मॅन लँड ज्यो आयडेंटिफायड जाल्या आमी कायद्यान आतां त्यो नो मॅन लँड गव्हर्मेंटाक कश्यो घेवपाचे जे रुल्स ठरोवपाक लागल्या जाता तितक्यो बेगीन हाजेर गव्हर्मेंट जे आहा पळय लँड हांवें घेतलें की जी जमीन कोणाची न्ही ती जमीन सरकाराची जातली. बरें आहा, पूण जी जमीन कोणाची न्ही ती सरकाराची जावन सरकार कितें करतलो? ती जमीन ती कोणाक तरी दितलो आनी दितलो ते लोक ओपोज करतात. आज युनिव्हर्सिटी ओपोज करतात. युनिव्हर्सिटी कित्याक ओपोज करतात? ते कसली युनिव्हर्सिटी तूं हाडटा, कितल्यो नोकऱ्यो करतात, गांवाक फायदो कितें जाता? सरकारा कडेन उत्तर ना. सरकारूच जमनी वाडटा आनी हें सगळें जें जाता रानां काबार जावपाचें आहा तेच मुखेलमंत्र्यांनी डिसिजन घेतिल्लें आहा, डिरिजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट. खंयच्या तोंडान तो सांगूंक सोदता की आमी आतां जमनी घेतले, तुमी घेतले म्हणून गोंय राखचे ना, तुमी घेवन ते गोंय आनी फास्ट विकतले. म्हणून हांव म्हणटा देवीची आमकां कृपा जाय, देवीचो आमकां आदार जाय गोंय राखपा खातीर. गोंय उरचें ना आनी गोंय गोंयकाराच्या हातान उरचें ना, हाजे खातीर ग्रामसभेन बोवाळ जाता. ग्रामसभेन बोवाळ जाता तो सारको जाता, कित्याक लोकप्रतिनिधी गांवांतल्या लोकांक विश्वासान घेनासतना गोंय विकूंक लागला, म्हणून ते ग्रामसभेन बोवाळ जाता. तातूंत चूक लोकांची न्ही, लोकप्रतिनिधींची चूक आसा, सरकाराची चूक आसा. Bureau report, Gomantak TV. भारताचो आदलो क्रिकेटर आशिष नेहराक केळशी पंचायतीचो धपको. नो डेव्हलपमेंट झोनात नेहरान आपले प्रॉपर्टीत केल्लो रस्तो काडून सुवात पयली आशिल्ली तशी करची म्हणून पंचायतीची नेहराक नोटीस. भारताचो आदलो क्रिकेटर आशिष नेहराची केळशेची प्रॉपर्टी वादान सापडिल्ली. नेहरान प्रॉपर्टीत नो डेव्हलपमेंट झोनात रस्तो केल्ल्यान बोवाळ जाल्लो. थळावे आनी आमदार वेन्झी आक्रमक जाल्ले. तांणी पंचायतीचेर आरोप केल्ले. आता हे सगळे बोवाळा उपरांत पंचायतीक जाग आयल्या. पंचायतीन नेहराक नोटीस काडून नो डेव्हलपमेंट झोनात जमनीत केल्ले बदल रेक्टिफाय करचे आनी जमीन पयली आशिल्ली तशी करची म्हणून नोटीस जारी केल्या. 30 दिसां भितर जर तशें केलें ना जाल्यार फुडली कारवाय करपाची शिटकावणी दिल्या. फाटल्या कांय दिसां साकून कावेलुसी पंचायत आनी थंयच्या लोकलां मदीं एक वाद चालू आशिल्लो. कारण म्हणजे थंय जे सँड ड्युनाचें कटींग जाल्लें आसा आनी वेगवेगळे एरिया भितर प्लॉटींग जाल्लें आसा. हातूंत एक प्रकरण मुखार आयलें तें म्हणजे भारताचो आदलो क्रिकेटर आशिष नेहरा हाणें घेतिल्ले जमनीचें आनी थंयच्या लोकलांनी थंय सरपंच, पंचायत, टीसीपी आनी आमदार, बाणावलेचो आमदार हांकां घेवन इन्स्पेक्शन केलें. थंय अशें दिसून आयलें की थंय एक रोड गेलो आसा आनी मागीर मोठो बोवाळ जालो. ताजे नंतर पंचायतीन आशिष नेहराक एक नोटीस धाडिल्ली ती म्हणजे तूं तुजे डॉक्युमेंट जे आसात, तुजी लँड ही आनी काम करपाचें परमिशन तुका खंयच्या ऑथॉरिटी कडल्यान मेळ्ळां हें आमकां दी म्हणून. ते दिवपाक तो आज पर्यंत शकलो ना म्हूण पंचायतीन दुसरी नोटीस धाडिल्ली आसा आनी ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर काडली आसा. त्याच बरोबर ताका जो रोड केल्लो आसा ताका रेस्टोरेशनय कर म्हूण सांगिल्लें आसा आनीक हें करपाक लागून ताका 30 दिसांचो अल्टिमेटम दिल्लो आसा. ताजे ना जर हे 30 दिसांचो अल्टिमेटम जायना जाल्यार पंचायत आपली फुडली एक्शन घेतली अशी एक नोटीस आशिष नेहराक काल कावेलुसी पंचायतीन काडली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू वांटणकार. केप्यां स्कोडा कार आनी 4 दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात एका तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. अब्दुल बादशाह अशें मरण आयिल्ल्या तरणाट्याचें नांव जावन आसा, जाल्यार सुफियान शेख हाका गंभीर दुखापत जाल्या. केपेच्या अपघात प्रकरणाक आता वेगळे मोडून आयला. अपघाता फाटल्यान ड्रग्स कनेक्शन आशिल्ल्याचो आरोप करीत थळाव्या लोकांनी केपे पुलिशेक घेराव घातलो. अपघात जाल्लो त्या वेळार कारीत खंय घुंवळे वखदां सापडिल्ल्याचो दावोय कांय जाणांनी केलो. देखून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी करून मरण पाविल्ल्या भुरग्याक न्याय मेळोवन दिवपाची मागणी आमदार एल्टन डिकोस्टा तशेंच थळाव्या लोकांनी केली. पळयात. आमगेलो यंग भुरगो जशी एक वर्स पयलीं काल तेका आवय बापूय कोण ना, ल्हान भुरगें आसा 7-8 म्हयन्याचें आनी हो बेस उबो आसतना तेका एक भुरगें आतां गाडी मारता आनी तेंकां दोग जाणां मारता आनी ऑन the spot एकलो भुरगो मारता. सो म्हाका दिसता आनी आतां आयकिल्ले त्या प्रमाणे थोडे ड्रग्सूय त्या गाडयां मेळ्ळे. सो जायत आम जायत वेळ एसेंब्ली हे मुद्दे काडे गोंयांत ड्रग्स आसता, बेनन्स हे ड्रग्साचे बेबदीकाय सोरो हें भरपूर वाडलो म्हूण आनी आमी सांगता प्रूफ पण दाखोवचें म्हूण. आज म्हाका दिसता प्रूफ आनी करपा नाका, on the spot forensic team येयल्ली आनी हे वस्तू त्या गाडये मेळ्ळी. सो डेफिनेटली म्हाका दिसता केप्यांकून आख्ख्या गोंया हें ड्रग्सां मेनन्स म्हणटा तें बंद जावपा जाय. आनी कित्याक यूथ काबार जाला, यूथ काबार लोकांक इनोसंट भुरग्याक जीव गेला ना. आमगे आतां इतली मागणी की तेका त्या भुरग्याक जस्टीस मेळपा जाय. केप्यां वयच थंय गांजाचे स्पॉट्स आसात, हांव ते स्पॉट्स हांव जाणा आनी हेज्या पयलीं भरपूर ट्राय केली जे हे स्पॉट्स दाखोवपाची आनी थोडी ऑफिसरां हे स्पॉट्स दाखयले, पूण आयज एक केस आमकां मेळना. आयज जर हेंकां सांगलें, पुलिशेन सांगलें की वच आनी एक 10 तालाव मार म्हणल्यार ते आत्तां वयता 10 तालाव मारून हाडटात, पूण तांकां एक ड्रग्साची जावं एक गांजाची जर केस करून हाड म्हणली न्हू जाल्यार तेंच्यान एक म्हयनो जाल्यार पसून एक केस करपाक तेंच्यान तांकां ताकद ना. पूण हे सगळे बीट पुलीस आसात, तेंकां सगळ्या कडेन खबर आसा खंय खंय ते हें आसा, तेंगेलें जंक्शन आसा, ते ते जंक्शनाचेर तांकां सगळी खबर आसात. हे पुलीस आमचे जे हे आहा ते कांय तेंचे एक्शन घेनात. हांव पर्सनल हांव जाणा, हांव ते स्पॉट जाणा, जर जर कोणाक जाय जाल्यार हांव पर्सनल वचोन तांकां ते स्पॉट दाखयता. जे जाग्यार स्पॉट जावं ते भुरगे पळय जे हे खंय गांजा जावं ड्रग्स जावं ते शिगार ओडटात. सीसीटीव्ही नुराचे घरा कडेन सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा, तुजे ते सीसीटीव्ही कॅमेरा सुद्दां ताचो स्पीड कॅप्चर करपाक शकना. इतली स्पिडीन तो आयला आनी त्या भुरग्यांक अरावंड मोखून 3 व्हेकल 3 मोटरसायकलीक मोखून 30 मिटर सुमार मुखार मोखून तो तांकां ड्रॅग करीत घेवन गेला. आनी व्हेकल म्हणटकीर तुमी इम्पॅक्ट स्पिडीचो इम्पॅक्ट पळयात. 30 मिटर जेन्ना तो मुखार व्हरता जाल्यार एक पोकलीन जेन्ना सुद्दां आसा पळय त्या व्हेकल हें व्हरपाक शकना. म्हणटकीर ती इमॅजीन करात तो कितली स्पिडीन. आनी जेन्ना तेजे स्पीड व्हेकलाची जेन्ना तपासणी केली तेन्ना तेतून भितर ड्रग्स मेळ्ळे, खंय टिंटेड गाडी आशिल्ली, मॉडिफायड गाडी आशिल्ली. म्हणटकीर अशें जेन्ना घडटा तेन्ना एक खरीच पुलीस डिपार्टमेंटान हेजेर कितें तरी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. एक ल्हान भुरगें आसा तेजो तो ते स्पॉटारूच तेजो जीव गेल्लो आसा. आयज हें वातावरण खंय तापलेल्यान खंय तरी मुन्सिपाल्टी, लोकल MLA तशें पुलीस दबावा खाली आसा आनी खंय तरी ह्या गोश्टीक जी कार आशिल्ली ती रोखडी कित्याक हालयली अशें लोकल जो कावन्सिलर आसा प्रसाद फळदेसाय तशेंच दयेश नायक जो एक्स चेअरपर्सन आसा तेणी बी हेजे बद्दल म्हणलें. आनी अशें म्हणलें तेणी की केप्यां ह्यो गोश्टी चलतात जाल्यार पुलीस कित्याक एक्शन घेना. हेजेर खंय तरी पुलिसाचेर डायरेक्ट तेणी बोट दाखयल्लें आसा. खंय तरी केपें पुलीस ना जाल्यार केपें तालुका एरिया खंय तरी पुलीस फाटीं उरता. हेजेर खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर. कोणाकूच विश्वासात घेनासतना दूधसागर पर्यटना खातीरची वेबसायट जीटीडीसीक दिल्ल्याचो आरोप करीत दूधसागर जीप टूर असोसिएशनाचे सध्याचे समितीचे आदले समिती आड पुलिशेत कागाळ. कुण्या पुलीस स्टेशनार ही कागाळ केल्या. जीटीडीसीन दूधसागर पर्यटनाची वेबसायट परती आसली तशी आमकां दिवची म्हणून जीप असोसिएशनाची मागणी कायम आसा. दूधसागरा वयल्या पर्यटनाचो वाद सोंपून सोंपना. पर्यटकां खातीर जीटीडीसीन ऑनलायन वेबसायट सुरू केल्ल्यान थळावे जीप ऑपरेटर चाळवल्यात. तांणी पर्यटन हंगाम सुरू करपाक दिवचे नात म्हूण शिटकावणीय दिल्या. आतां विद्यमान जीप ऑपरेटर संघटनेन पयलींच्या संघटनेच्या वांगड्याचेर पुलिसेत कागाळ केल्या. पयलींच्या वांगड्यांनी खंय कोणाकूच विस्वासान घेनासतना वेबसायट जीटीडीसीक दिली म्हूण आरोप. अजून पर्यंत तरी आमकां फॉरेस्टा कडल्यान अजून पर्यंत चालू म्हणून आमकां नोटीस येयल्ली ना आनी आमी कशें म्हणून हें करतले अजून तरी. ते अशें आयकता कोण आयज चालू करपाचें आसलेलें तेजेर म्हाका कांय तुमी तेन्ना डिसिजन कितें घेतलेलें आसा तेजेर म्हाका कांय कमेंट्स करपाचे ना. तुमचे मदीं कितें फूट घालपाची प्रयत्न चालू आसा म्हणून आमी एकजुटीन सद्या पयरूच काय कांय जिपवाले आयच्यान सुरू करपाची तयारी नाशिल्ली. पळय आमकां ऑलरेडी त्या दुधसागर स्थळा कावंटर आसा तो बंद करून आमकां चलोवपाचें आसा अशें म्हणून सगळ्यांनी 431 लोकांनी सांगलां. जीटीडीसी कावंटर कित्याक लागून बंद करपाक मागता तुमी? जो आमी जीटीडीसी कावंटर बंद करपाक लागून एकूच कारण आहा की हेज्या पयलीं तो कावंटर नासलेलो आनी हेज्या पयलीं आमी आमचे असोसिएशन आनी फॉरेस्ट हे मेळोन आमी काम करताले. हो मदींच जीटीडीसी कावंटर येयलो म्हणून आमी ताका सगळे विरोध करता. पण हो बर्डन कोणाक जाता? तुमकां आतां काय कोण कस्टमर तांकां जाता? हो बर्डन आमकांय जाता, हो बर्डन कस्टमराचेर वयता, सगळ्यांकूच त्रास जाता. हो तो स्क्रॅप करपा लागून तुमी मागणी केल्ली आसा? आमी स्क्रॅप जावपा लागून मागणी केल्ली आसा. दोतोराक आमचो गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री आसा तेजे कडेन आमी रितसर सगळें मांडलेलें आसा. नमस्कार, आमी कुळे पोलीस स्थानक हांगा आसा ज्या जाग्यार 2 दीस पयलीं दुधसागर जीप टूर असोसिएशन यांनी पयलींच्या कमिटीचेर कंप्लेन केल्ली. ते चेअरमॅन जो प्रेजिडेंट आसलेलो अशोक खांडेपारकर, सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर हेंचेर कंप्लेन केल्ली की तेंच्यांनी आमची जी वेबसायट आनी आसा तेंच्यांनी ती भायल्या भायर कोणाक न सांगता तेंच्यांनी दिल्ली आसा अशें म्हणून तेणी कंप्लेन केल्ली. त्या संदर्भात आयज कुळे पोलीस स्थानकाचो जो PI आसा राघोबा कामत हेणी तांकां आयज हांगा आपयल्ले आनी त्या संदर्भात दुधसागर कमिटी हांगा येवन तेंच्यांनी आपले प्रश्न मांडलेले आसा आनी ह्या संदर्भात आमचे कडेन जो दुधसागर प्रेजिडेंट आसा तोय उलयल्लो आसा. तेन्ना तेंचें फक्त इतलें मत आसा जे हांगा कावंटर केला दुधसागर जो कावंटर आसा तो आमकां हांगा नाका, जीटीडीसी मार्फत जो कावंटर आसा तो आमकां हांगा नाका आनी जी रेट भरपूर आसा त्या रेट पळयल्यार हांगा ट्युरिस्ट रिटर्न वयता तेन्ना आमची काळजां खंय तरी दुखता अशें ते म्हणटा. आनी कारण ते एकटे ट्युरिस्ट ते रावले जाल्यार एक तरी तेंची जीप सुट्टाली पूण एमावंट चड आसल्या कारणान पळयता आनी ते वयता अशें तेंचें म्हणणें आसा. म्हणून आमकां हांगा जीटीडीसीचो कावंटर नाका अशें तेंचें मत आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कुळेच्यान एकनाथ खेडेकर. पर्यावरणीय संवेदनशील वाठारांत येवपी गांवांच्या प्रस्नाचेर आमी पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमची भुमिका मांडल्या. आतां मुख्यमंत्र्यान हें प्रकरण फुडें घेवन वचपाक जाय. ह्या विशयांत आपूण लोकां वांगडा आसा अशें वाळपयचो आमदार आनी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. तशेंच महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाकूच जैत मेळटलें असो विश्वासूय मंत्री राणेन उक्तायलो. ऑलरेडी पंचायतच्या माध्यमातून आम्ही आमचं मत आम्ही ऑलरेडी सादर केलं. मुख्यमंत्र्यांनी आता ते पुढे न्यायचं त्यांचा प्रयत्न आहे आणि ते ऑलरेडी बोललेत. मला वाटतं मी बी मध्ये येऊन मुख्यमंत्रीकडे भेटून आमचे सगळे जे किडे जे भूपेंद्र यादवजी आणि डी जी फॉरेस्ट आणि सेक्रेटरी एन्व्हायरमेंटकडं सगळे 70चे अफेक्टेड पंचायत मी दिलेले आहे. आम्ही लोकांबरोबर आहे आणि मला खात्री आहे की मुख्यमंत्री हा विषय केंद्रात योग्य तऱ्हेने ते मानून आम्हाला न्याय आम्हाला मिळू शकतो. हरवळे पंचायतीचेर परतून एक फावट मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचो शेक उरला. हरवळे पंचायती खातीर जाल्ले वेंचणुकेंत मुख्यमंत्र्याचे समर्थक उमेदवार वेंचून आयल्यात, जाल्यार मोरपिल्ला पंचायतीचे पोटवेंचणुकेंत सोनू वेळीप जिखलो. सोमारा सकाळी निकाल जाहीर जालो. हरवळे पंचायतीच्या 4 वॉर्डां खातीर आयतारा मतदान जाल्लें. सोमारा सकाळी दिवचलच्या मामलेदार कार्यालयांत निर्वाचन अधिकारी मामलेदार प्रवीण गावस आनी सहाय्यक निर्वाचन अधिकारी दत्तात्रय परब हांच्या निरीक्षणाखाला मतमेजणी जाली. निकाल जाहीर जातकीर जैतिवंत उमेदवारांच्या समर्थकांनी जल्लोष करीत जैत मनयले. वॉर्ड नंबर 2 आदले सरपंच राजू मळीक हांकां हार खावची पडली. अजय मळिकान राजू मळिकाक हारायलो. वॉर्ड नंबर 3 ममता दिवकार, वॉर्ड नंबर 4 गौरवी नायक, जाल्यार वॉर्ड नंबर 5 अस्मिता मळीक हे उमेदवार वेंचून आयले. वॉर्ड नंबर 1 देमगो मळीक हो पयलींच बिनविरोध वेंचून आयिल्लो. जी कितें कामां आहा ती फुडें हांव बरो सपोर्ट केला म्हाका तसो जावन तेंच्या आश्वासना खातीर हांव फुडें कामां करता तसो बरो हेल्प केलो. शिवराम माईक तशी अक्षता माईक हांणी बरो सपोर्ट दिलो. गांवच्या कॅन्डिडेटांनी म्हाका बरो सपोर्ट केलो. इतलें. तूं पण तूं आतां पयलेच फावट इलेक्ट जालो आतां? हय, पयलेच फावट. तुजें आतां फुडलें कितें आसा? जी कामां पेंडींग उरल्या आमची गांवचो विकास जावपाक जाय जाल्यार कितें कितें कामां उरल्या ती पेंडींग जाल्या ती म्हाका फुडें व्हरोन जोत्रा बसून सक्सेस करपाक जाय. हांव Malik, village panchayat election Harvalem ward number 1 ह्या वॉर्डांतल्यान हांव बिनविरोध म्हणून डिक्लेअर जालो. तेन्ना हांव म्हाज्या हरवळ्याच्या गांवच्या सगळ्या ग्रामस्थांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं मागता. तशेंच हांव आमच्या साखळी मतदारसंघाचे आमदार आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत सर यांच्यानी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका बिनविरोध हाडपाक सहकार्य केल्ल्या बद्दल तेंचेय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें मागता. आनी हांव देवी सात्रे कडेन इतलेंच मागता की म्हाज्या कडेन फुडें बरी कामां घडोवन येवची. हरवळ्या ग्रामपंचायतीच्यो निवडणुका आत्ताच जाल्यो, ताजो रिजल्ट आयलो. 5 कॅन्डिडेट बहुमतान भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते निवडून आयले. हांव सगळ्या समेस्त हरवळकारांचे खूब खूब अभिनंदन पयलीं निवडून आयिल्ल्यांचें करता, आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचें करता, तशेंच गांवच्या लोकांचेंय करता. हरवळ्या नवीन पंचायत जावन सुद्दां फाटलीं 10 वर्सां हरवळ्या गांवांत जो आमी विकास करपाक शकले, ह्या हरवळ्या गांवांतले लोक आनी हरवळ्या गांवांत निवडून येयल्ले पंच, आतां निवडून येयल्ले 5 पंच सुद्दां त्याच पद्दतीत गांवच्या विकासांत वांटो घेतले. म्हाका खूब अभिमान आसा. 2 फावटी पूर्णता पंचायती भारतीय जनता पार्टीची आसली, तिसरेय फावटी ही म्हज्या लिडरशिपीच्या सकयल भारतीय जनता पार्टीची निवडून आयल्या. हांव परत एकदां म्हणजे आमच्या पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे, हरवळ्या गांवांतल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे, ग्रामस्थ ह्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. फुडल्या 5 वर्सांक अशाच पद्दतीत विकासांत तांच्यांनी वांटो घेवचो, अशाच पद्दतीत गांवचो विकासा खातीर सदोदीत सरकार आनी भारतीय जनता पार्टी हाच्या बरोबर रावचो. हांव एज अ मुख्यमंत्री आनी आमदार पूण हरवळ्या गांवचो विकास करपा खातीर सदोदीत कटिबद्ध आसा. 5 जाणांचे 1 अनपोज आनी 4 जाण आज निवडून येयल्ले. ह्या 4 परत एकदां तांचे सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन आनी गांवच्या लोकांचे परत एकदां हांव आभार व्यक्त करता. जाल्यार मोरपिर्ला पंचायतीच्या प्रभाग क्रमांक 6 खातीर जाल्ले पोट वेंचणुकेंत सोनू वेळीप हो 93 मतांनी वेंचून आयलो. Bureau report, Gomantak TV. केंद्रीय सरकाराच्या मार्गदर्शनाप्रमाण पुराय गोंयच्या फेअर प्रायस दुकानांक एक प्रकारचो रंग करपाचो थारायला. देखून लोकांक ही फेअर प्रायस दुकानां म्हणून वळखुपाक येतली. तशेंच तिसवाडी आनी केपें तालुक्यांतल्या फेअर प्रायस दुकानांचें रंगकाम केलां अशें नागरी पुरवण खात्याचो सहाय्यक संचालक तुळशीदास दाबोळकर हांणी म्हायती दिल्या. नागरी पुरवण खात्यान आयोजीत केल्ल्या कार्यक्रमा वेळार ते उलयताले. नागरी पुरवण खात्याच्या मेळाव्याक उत्तर गोंयच्यान सुमार 250 फेअर प्रायस दुकान विक्रेते हाजीर आशिल्ले. आयज आमी नॉर्थ गोवा जे फेअर प्रायस शॉप डिलर आसा तांकां लागून ही मीट दवरलेली आमी. बेसिकली दवरलेली तेंची वायबिलिटी म्हणजे तेंचे फेर प्रायस शॉप आहा तेंची वायबिलिटी म्हणजे तांकां फेर प्रायस शॉप चलोवपाक मेळपाक जाय की तांकां फायदो जावपाक जाय. जो आतां पर्यंत जाता तांकां दिसतालें की आमकां फायदो जायना. सो तेंचे कडेन आमचो मिनिस्टर सर तेंचे कडेन इंटरेक्शन करून तांकां अंडरस्टँड करून आमी एक स्कीम करूंक सोदता की तितून तांची वायबिलिटी इम्प्रूव जातली. हे आमचो मेन उद्देश आसलो तांकां आपोवपाक. आनी हे आसलें तें इंटरेक्शन सेशन आसलें की तांकां सांगपाक तुमचें फेर प्रायस शॉप जर ना चलयता तुमी आमी आतां मार्जीन वाडोवंक सोदता आनी दुसरे कसले प्रोडक्ट आसा पळय न्हू ते आमी तेंचे कडेन दवरूंक सोदता. तांकां आमी CSC म्हणजे कॉन्सेप्ट आसा पळय कॉमन सर्वीस सेंटर ते तेंच्यांनी चालू करपाचें. थोडे ऑलरेडी रजिस्टर जाल्या जे कोण जांगना तेंच्यांनी रजिस्टर जावपाचें आनी आपलें मार्जीन जें आसा वायबिलिटी ती फेर प्रायस शॉपाची इम्प्रूव करपाची. आतां अशें तेंचे फेर प्रायस शॉपवाल्यांनी थोडे सजेशन सांगले की तांकां ज्यो गोश्टी खबर नासल्यो फॉर एक्झाम्पल ऑनलायन रेशन कार्डाच्यो तांकां तेंचें ऑनलायन रेशन कार्ड कशें करपाचें न्यू रेशन कार्ड हें तांकां अंडरस्टँड करून दिलें. तेजें अवेरनेस क्रिएट करून दिलें तांकां. तेंचे थोड्यांक ते जे मार्जीन कशें वाडोवपाक जाय ताका लागून CSC ते एक टॉपीक घेतलेलो तेजें मार्जीन कशें लायफ इन्शुरन्स तेंच्यांनी दिवंक शकता बाकीच्यो सर्विसीस आहा त्यो दिवंक शकता. आतां लोकांनी त्यो खबर नासल्यो तांकां खबर नासलें तें आमी तांकां सांगपाचो उद्देश आसलो. फेर प्रायस शॉपवाल्यांनी जें सांगलें फीड सांगलें आमकां पळय न्हू तांकां आमी आतां एक्सप्लेन करून सांगलां एक्चुली कशें कितें वयतलें पळय ती स्कीम. आतां ती स्कीम आमी आतां वर्कआवट केल्या ताका लागून तांकां आपयल्लें आमी ती स्कीम एक्सप्लेन करून सांगपाक. सो तरी पूण तांकां सपोज डावट कितें आसा ते आमच्या ऑफिस आमचे कडेन मेळोंक शकता आनी तेंचे डावट क्लियर करूंक शकता. आतां आमी जें प्रेजेंटेशन दिल्लें आहा तितून क्लियरली सांगलेलें जे आतां तुमचे ह्यातले मार्क ह्यातले 10 पयशे पॉस डिवायसाक लागून 10 पयशे घेताले एका किलोचे ते आमी वे ऑफ करता आनी तेजेर इन्सेंटीव स्कीम करता. एका टनाचेर 105 रुपया दितले तांकां आमी incentive scheme for using POS device. ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे आमी तांकां सगळे फेर प्रायस शॉपाक एक सेम कलर कोडींग करपाचें हें केल्लें आसा. सो आमी तें कितें करपाक लोकांक पयस कळपाक जाय की हें बाबा फेर प्रायस शॉप न्हू. सो ताका लागून आमी स्टँडर्ड कॉमन कलर कोडींग आतां ऑल ओवर गोवा आमी सगळे तांकां आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ऑलरेडी तिसवाडी तालुक्यान केला मागीर केप्यां तालुक्यान केला बाकीच्या तालुक्यांनी एक PWD दिल्ले आसा तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टर दिलो आनी तो सगळे तालुक्यांनी पेंटींग करून घेतलो. दर एकल्यान गोंय हें टीबी मुक्त करपा खातीर वावुरचें. टीबी हो कोणाकूय जावपाक शकता तेन्ना दर एकल्यान आपल्या जिवाची जतनाय घेवची. तेच बरोबर कोणाय भितर जर टीबीची कसलीय लक्षणां दिसून आयलीं जाल्यार ताका रोखडेंच लागसारच्या भलायकी केंद्रात दाखल करचें अशें आवाहन वर्षा उजगांवकर हांणी केलें. 2025 मेरेन गोंय हें टीबी मुक्त जावचें ह्या खातीर ही जागृताय केल्याचें जॉन डिसिल्वाचें म्हणणें. वर्षा उजगांवकर तशेंच जॉन डिसिल्वा हांणी भलायकी खात्यान आयोजीत केल्ल्या बक्षीस वितरण कार्यावळी उपरांत उलोवप केलें. म्हाका अशें दिसता ह्यो ल्हान ल्हान सोशल मिडिया खातीर आमी कॅम्पेन केल्या तशेंच थिएटरा खातीर सुद्दां आमी ही कॅम्पेन केल्या. तर तुमी जेन्ना ही फक्त एक कॅम्पेन ह्या दृश्टीन तुमी पळोवं नाकात की तुमच्या खातीर आमी केल्या, हेल्थ मिनिस्ट्रीन हो घाट तुमच्या खातीर घाला. तर म्हाका अशें दिसता की प्रत्येक मनशान मागीर तो श्रीमंत आसूं गरीब आसूं मध्यमवर्गीय आसूं ही सगळ्यांक लागू जाता. अशें ना की फक्त गरिबाकच टीबी जाता, कोणाकूय तो जावंक शकता आनी तो अशा मागीलदारांतल्यान येता. आपल्याक अशें दिसता तो फ्रंट डोरांतल्यान येतलो म्हूण, तो मागीलदारांतल्यान येता, कळत सुद्दां ना की हो टीबी म्हूण. तर हें म्हाकाय लागू जाता. तर म्हाका तुमकां सगळ्यांक अशी विनंती करत दिसता की तुमी हें खूब गांभिर्यान घेवचें, सिरियसली घेवचें आनी लक्ष दिवचें. ही एक ॲड म्हणून ती विसरून वचूं नाकात, ती लक्षांत दवरात आनी तुमच्या आजूबाजू किंवा तुमच्या घरात किंवा तुमच्या मित्र परिवारात जर असो कोणीय पेशंट दिसलो जो सातत्यान खांकता, जाका सातत्यान जोर येता, ही जी लक्षणां टीबीची आसात जर ती आढळ्ळी जाल्यार तुमी पाठ पुरावो करून त्या पेशंटाक हेल्थ डिपार्टमेंट पर्यंत पावयात. टीबी मुक्त गोंय करपाक आनी 2025 वरोस येता म्हणल्यार गोंयांत कोणाकूच टीबी आसपा जायना हो एक हेतू. सो ह्या निमित्तान आमी जायते व्हिडियो एडवर्टायज केले, रील केले आनी लोकां मदें अवेरनेस करपाचे हे प्रोग्राम केले. सो तुमी लोकांनी सगल्यांनी हे कामाक सांगात दिवचो आनी कोणाकूय केन्नाय खोंकली बुंकली मारली जाल्यार टेस्ट करपाक गव्हर्मेंट मेडिकल हेल्थ सेंटरांनी फ्री आहा, टेस्ट फ्री, वखद फ्री, सगळें फ्री. सो सगल्यांनी एकमेकाक सांगात दीन 2025 जात म्हणल्यार गोंय टीबी मुक्त करूया. गोंयांत उसगांव आनी शिरोडा हे पयले टीबी मुक्त गांव म्हणून भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. रिल्साच्या माध्यमांतल्यान टीबी विरोधात जागृताय केल्ल्यान भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन नामनेची सिने कलाकार वर्षा उसगांवकर आनी फामाद तियात्रिस्ट जॉन डिसिल्वाची तोखणाय केली. गोंय जरी ल्हान राज्य आसलें तरी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाचे मजतीन भलायकी क्षेत्रांत उत्कृश्ट कामगिरी केल्ल्याचें मंत्री विश्वजीत राणेन पुरस्कार वितरण सुवाळ्या वेळार उलोवन दाखयलें. आपल्या लायफान जे कितें अचिवमेंट्स करपाक जाय वर्षा उसगांवकरजीन ऑलरेडी केल्ले आसा आनी आयज पासून गोंय राज्यान आमी जेन्ना पळयता की तेंच्या माध्यमांतल्यान जर कितें मॅसेजींग काय तरुण पिढी काय खंयचोय विशय आसल्यार ते व्हरपाक आमकां एकदम तेंच्या माध्यमांतल्यान ते लोकां कडेन पर्यंत पावोवपाचो आमी प्रयत्न करता आनी म्हाका दिसता आमचे लोक बी तांकां आवडटा आनी ते जे कितें म्हणटा ते आयकून घेता. आनी आयज ती आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान हे टीबी मुक्त जो प्रचार आमी आयज चालू केल्लो आसा, जे आमी एक वेगळे तरेचे एक विजन घेवन आमी फुडें सरल्या. देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक विजन की देश एक टीबी मुक्त देश जावंक जाय. पाप डिसिल्वाचो हांवें व्हिडियो पळयलो, मॅडम वर्षा उसगांवकराचो बी हांवें पळयलो आनी तुमी सगळ्यांनी आनी जे कोणी रिल्स बी केल्या ही खरी बरी गोश्ट. आनी देशाचे प्रधानमंत्री हे जे मोहीम चलयल्ली आसा आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमकां अश्योरन्स दिता की राज्य हे अल्टिमेटली एक ग्रासरूट लेवलाचेर लोकां पर्यंत पावून आमी हे अवेरनस आनी सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर आमी हे रिल्स आनी तुमी जे व्हिडियो केल्या हे आमी पावपाचो प्रयत्न आमी करतले. तेज्या खातीर पंचायतीची बी गरज पडटा. हेल्थ डिपार्टमेंट युनिलॅटरी काम करूं शकना. उसगांव आनी शिरोडे पंचायती हांव खरेंच आभार व्यक्त करता, कारण they pass that criteria which is there. आयतारा सांजे वेळार ढवळी फर्मागुडी राष्ट्रीय महामार्गाचेर जाल्ल्या हिट अँड रन अपघातात 2 हेडगी गोरवां गंभीर जखमी जालीं. ह्या अपघाताची पुराय घडणूक सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांत कैद जाल्ली आसा. फोंडें वाठारांतल्या रस्त्यांचेर अशा पद्दतीन हेडगी गोरवांची समस्या उप्राशिल्ल्याचो विशय आयतारा जाल्ल्या कवळे ग्रामसभेत गाजिल्लो. तेन्ना आतां तरी संबंदीत प्राधिकरणान लक्ष घालून हाचेर उपाय येवजण काडची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सद्याक आतां आसा Dhawali Farmagudi bypass opposite first cry showroom Bhagwati देवळा कडेन कितें जालें? हायवेचेर एक गाडी 2 गोरवांक मारून गेली. आमी सीसीटीव्ही ऑलरेडी चॅक केल्ली आसा, तेजेर क्लियरली फुटेज मेळना. एक बलेनो कार म्हणून कळ्ळें आमकां. परत आमी दुसरे सीसीटीव्ही चॅक करपाचें काम चालू आसा की तांकां मारून ती गेली. आनी अशें कळोन येता की आमकां वरी खंय तेणें कोणाक तरी असोच accident hit and run case ताका मारून तो हांगाय पावलो आनी हांगाय तेणें एक्सिडंट केलो आनी तो गेलो. सो हेज्या पयलीं हांगा एक्चुली अशें एक्सिडंट जाल्ले आसा गोरवांचे. आतां गोरवां कोणाची कितें तें आमकां अजून कांय कळ्ळें ना. अशें एक्सिडंट जायत आसा कित्याक हो हायवे जाल्ल्या कारणान गाडयो फास्ट येता, एकदां लायटी सारकी पेटना हांगासल्यो आनी हे एक्सिडंट चालूच आसता. सो आयज कवळे ग्रामपंचायतीन हेजेर डिस्कशनूय जाल्लें, म्हणल्यार गोरवांक लागून हेजेर डिस्कशनूय जाल्लें, म्हणल्यार कितें करपाचें, म्हणल्यार कशें व्हरपाच्यो, कितें करपाचें. आतां ऑलरेडी आमी ध्यान फावंडेशनाक कॉल केल्लो आसा, तेंच्यांनी ऑलरेडी गाडी धाडलेली आसा. जो ट्रिटमेंट जो आसा टेम्पररी ट्रिटमेंट म्हणटा तो इंजेक्शन तांकां दिल्लें आसा. एक डॉक्टर हांगासल्यान देवाच्या कार्यान तो हांगा असो वयतालो, तो पळोवन रावलो आनी रावन तेणें तेजो फर्स्ट एड कीट कितें आशिल्लें तें इमिजिएटली तेणें ताका ट्रिटमेंट सद्याक दिल्लो आसा. सोमारा सकाळीं सांताक्रूज वाठारांतल्या एका बंद फ्लॅटाक उजो लागलो. चडशा सामानाचें लासून बरेंच लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागिल्ल्याचो प्राथमीक अदमास आसा. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.